प्रितीच्या बाबडीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोनवार आनी आयचें शोर्थमान जावन आसा जुवाचो 7वो विस्वोर वोड 40 ते 53 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 7 वर्सेस 40 to 53. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. ही उतरां आयकून कांय जाणांनी म्हळें, खरेंच हो एक प्रवादी. दुसऱ्यांनी म्हळें, होच तो ख्रिस्त. पूण हेरांनी म्हळें, ख्रिस्त गालिलियांतलो येवपाचो ना अशें न्हय. ख्रिस्त दाविदाचे संस्थींतलो आनी दाविदाच्या बेतलेहमा नोगरांतलो येतलो म्हूण पवित्र पुस्तक सांगिना. अशी तांचे विशीं लोकां मदें फूट पडली. कांय जाण ताका धरूंक सोदताले, पूण कोणेच ताचेर हात घालूंक ना. जुदेवांच्या वडिलांचो अनभावाळ. तेन्ना चौकीदार मुखेल याजनिकां आनी फारिसेवां सरशीं परतून गेले आनी तांकां म्हळें, तुमी ताका कित्याक धरून हाडूंक ना? चौकीदारांनी म्हळें, हो मनीस उलयता ते भाशेन कधीच कोण उलोवंक ना. फारिसेवांनी तांकां जबाब दिलो, तुमी फसवल्यात कितें? वडिलांतल्या आनी फारिसेवांतल्या कोणे तरी ताचेर बावाट दवरलो म्हूण आसा? पूण ही जात शास्त्राची ओळख नासलेली, शिराक पडलेली. तांचे मदल्या एकल्या जेजूशी आदीं आयिल्लो त्या निकोदेमान तांकां म्हळें, एका मनशाचें पयलें आयकलें बगर आनी तो कितें करता ताची ओळख घेतल्या शिवाय आमचें शास्त्र ताची मनसुबी करता जायत. तांणी म्हळें, तुंय बी गालिलियाकार कितें? चवकशी करून पळय आनी एकलोय प्रवादी गालिलियांतलो उपजो ना म्हूण तुका कळोन येतलें. ते आपल्या घरा पोत्तले. प्रितीच्या बाबडीनो, आयज जें शोर्थमान आमी आयकलां तातूंत आमी पळयता लोकां मदें कशी फूट पडटा जेजूक लागून. आनी बाबडीनो, जेन्ना जेजू आतां आपलें शिकोण कॉमेस कोत्ता, लोकांक शिकयता, अजाबांक कोत्ता, मिलाग्री कोत्ता, कितें घडटा? लोक वोजारांनी जेजू फाटल्यान लागता. पूण फारिजियो, दोमशास्त्री, याज्ञीक जे आसले ते जे मोइसेच्या कायद्या प्रमाणे शिकयताले आनी सगळें आपलें काम कोत्ताले, ते आतां पळयतात की लोक आतां तांकां सोडून जेजूय फाटल्यान लागतात. आनी आतां हे फारिजियो आनी दोमशास्त्री आनी याज्ञीक जेजू वयर एकदम रागाबरीत जाता. ते म्हणूंक लागले, सगळे लोक आमकां सोडून हाच्या फाटल्यान लागला, आमचें कितें जातलें? आनी देखून भावना ह्या फारिजियो आनी दोमशास्त्री याज्ञिकांनी आतां थाराव घेतात जेजू काबार करून उडोवपाक, म्हणजे ताका जिवेशी मारपाक. पूण बाबडीनो, इतलो लोक जेजू फाटल्यान वेतलो जाल्यार आनी जेजू आतां इतलो लोकां मदें इतलें ताचें नांव गाजलेलें म्हणून तांच्यान कांय करूंक जायना जालें. म्हणटच तांकां आतां चिंतूंक जाय आसलें कशे भाशेन लोकां मदें फूट हाडपाक, कशे भाशेन लोकां मदें म्हणजे एका मनाचेर जावपाक नाका जाय म्हणून. कित्याक सगलो लोक एका मनान जाल्लो जेजू फाटल्यान येवपाक, ताचें शिकोण आयकोपाक, ताचे सगल्यो मिलाग्री पळोवपाक, तांकां फायदो मेळपाक. आनी कितें घडटा? थोडे लोक म्हणटा होच जावन आसा क्रिस्त. दुसरो लोक म्हणूंक लागलो, वय हो जो शिकयता तोच म्हाका दिसता जो येवपाचो आसा. पूण थोडे लोक म्हणूंक लागलो, हो आतां नाजरेंतांत येयला, कशे भाशेन हो जो मेसाय येवपाचो आसा, हो प्रवादी येवपाचो आसा, तो येवपाचो आसा बेतलेहम शारांतल्यान. पूण बाबडीनो, जेजून आपलें तोंड उक्तें करून सांगलेलें जालें तांकां की तो बेतलेहम शारांत जल्मला म्हणून.
तो लोक सलमत आयकतलो आसलो ना, कित्याक जेन्ना मोरी गोरबीस जाली आनी तेणें जेजूक जल्म दिलो, तिणी बेथलेम शारान एका गोट्यान जेजूक जल्म दिलो. आनी प्रवाद्यांनी आनी ज्या लोकांनी बरयलेलें देवान सांगलेले प्रमाणे मेसाया बेथलेम शारान जल्माचो आसलो आनी जेजूस बेथलेम शारान जल्मलो. पूण भाव भयणीनो, तो व्हड जाल्लो नाजरेत गांवांत आनी लोक हे फारिजी धोमशास्त्री म्हणून आले, हो नाजरेतान जाला, कशे भाशेन तो प्रवादी जावंक शकता, कशे भाशेन, कित्याक जो मेसाय येवपाचो तो बेथलेम शारान जल्मतलो. आनी हें करून हें सगळें आपलें म्हणून ते आतां जेजूक नाकारतात, ताका पयस कोत्तात. ते म्हणटात हो फोटींग प्रवादी, हो देवाचो पूत न्हय, हो मेसाय न्हय, कित्याक जें पवित्र पुस्तकाचेर बरयलां त्या प्रमाणे हो मनीस न्हय. आनी भाव भयणीनो, शेकी ताका नाकारतात आनी ताका पयस जातात. पूण सत तें सत जें प्रवाद्यान बरयलेलें, जें देवान प्रवाद्या वरवीं सांगलेलें आनी लोकांनी आयकल्लें की जेजू खरेपणी बेथलेम शारान जल्मलो, पूण ताणें ताका सांगूंक ना, कित्याक सांगलें जाल्यार ते सत मानूंक तयार नासले. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या संवसारान ह्या वेळार जियेता, आमी नव्या कराराचीं भुरगीं, आमी त्या लोकां भाशेन गाय, आमी जेन्ना कोण आमकां देवाचें उतर शिकयतात, ताच्या वरवीं अजापां मिलाग्री घडटात, पवित्र आत्मा थंयसर येता आनी आमी खरेपणी सगळें आमच्या जिवितांत पळयता, आमी खरेपणी ताका मानता गाय, वा आमी तांकां सोडटा, आमी म्हणटा हे कसले लोक, आमचे पाद्री व्हडले, आमचे मोटवाशे आमकां शिकयतात, आमचे इगोर्जमेंट सगळें बरें चलता. पूण भाव भयणीनो, आमचें जिवीत बदलूंक ना जाल्यार, आमचें जिवीत तशेंच आसा जाल्यार आमी ह्या लोकांक आयकून, आमी खरेपणी त्या उतरान रिगून रावन, त्या उतरा प्रमाणे आमी चलोवन, खरेपणी आमी पवित्र आत्म्याच्या आदारान तें उतर आमच्या जिवितांत पाडूंक आयज आमकां सुरवात करपाक गरजेची. आनी जेन्ना आमी तें उतर करतले आनी सत मानतले तेन्नाच आमचें जिवीत बदलतलें. जें जेजून काबार केलां, जें आमकां जैत दिलां, ते जैतीवर जिवीत जियोंक आमी पावतले. तर आयज आमी चुकल्या जाल्यार देवाचें बोगसणें मागून आमी देवाच्या उतरान रिगून रावन देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोवन पवित्र आत्म्याच्या आदारान हें आमी करपाक आयजतान आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयतां.